page 15, A30. पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, दर दिसा आमी अदीक आनी अदीक जेजूच्या एकवटान जिवन आमची चिंतनां उतरां कन्यो बदलोवंक लागलेली आसा. आनी आमकां जे सांत भक्त आसात ते आपल्या जिवितान कशे भाशेन ते जियेले जेजूक एकवटान तातूंतल्यान आमकां ते प्रेरणा दितात. आयज आमी डॉमिनिक कॉलिन्स हो एक जेजुईट ब्रदर ताचें जिवीत कशें तो जियेलो आनी कसो तो सांत जावंक पावलो ताचेर आमी थोडो गोत नियाळ करया. तो आयर्लंडाक आसतालो आनी तो कॅथलीक आसलेलो. आयर्लंडाक तुमी जाणात क्रिस्तांव एकामेका बरोबर झगडटात, प्रोटेस्टंट आनी कॅथलीक. म्हणटूच थंयसर खूब त्रास जाता म्हणून ताचो पांय मेल्या उपरांत ताणें अशें येवजिल्लें की हांव आतां थंय रावना, फ्रांसाक वेतलो. फ्रांसाक तो गेल्या उपरांत तो फावजीन ताणें प्रवेश घेतलो. पूण तो एकदम बरो आसलेलो, फौजदार पण तो बरें कोत्तालो. आनी थंयसर पळय ते प्रोटेस्टंट आसलेले तांकां ह्युगोनॉट्स म्हणटाले, तांकां हारयले. हें पळोवन ताका थंयसरल्या रेयान गव्हर्नर केलो आनी ताणें बरे भशेन काम केलें थंय. पूण तो म्हणूं लागलो आतां हांव रिटायरमेंट घेता. भुरगोच आसलेलो आनी रिटायरमेंट घेतलें आनी स्पान्याक आयलो, कोरुन्या म्हणटा पळय थंयसर. आनी थंयसर तो आपलो बरो जिवीत आपलें सादतालो. इतल्या म्हणसर ताच्या जिवितान जो आनंद आसलेलो तो सगळोच वचोंक लागलो. आनी ताका भितरल्यान सावन आपोवणें आयलें तूं पाद्री जा म्हणून. तो थंयसर आसतना फ्रांसाक ताणें पळयल्लें कशे भाशेन जेजुईट पाद्री खरेपणी एकदम बरें जिवीत जियेतात. दुसरे फॉल्गां मारताले, कितें करताले, पूण हे ना, हे आपलें जिवीत जेजूक भेटोवन गरिबा पासत वावुरताले. म्हणटूच आतां ह्या असले स्थितीन तो म्हणूं लागलो हांव जेजुईट जावंक वता. कॉम्पोस्तेला म्हणटा पळय थंयसर तो गेल्यार ताका नाकारलो, पूण ताणें सोडूंक ना. तो मातसो जिद्दीचो आसलेलो, पोत्तून गेलो. शेकी ताका बेश्टो प्रोबेशनाक म्हणून दवरलो. पूण थंयसर आयली जोरी आनी इतलो जोर आयलो लोक मारोंक लागलो. आतां हे भाशेन कोवीड जालेलें आसा ते भाशेन तेन्नाय जालें. हे सगळे जेजुईट पाद्री बरे आसलेले ते थंयसरले गेले, पूण हो थंयसरूच रावलो, सगळ्यांचो परामर्श करूंक लागलो. आनी ते ताका पळोवन एकदम अजाप जाले. हो येदो व्हडलो मनीस गव्हर्नर आसलेलो, तें खालतें काम करता आनी तेंच ताची वस्त्रां घालून तो सगळो काम करतालो. ही ताची देख पळोवन ताणें म्हणलें आतां तूं ब्रदर जाव. ब्रदर जाल्या उपरांत ताचे व्हड जाल्या उपरांत ताका एका पाद्री बरोबर आयर्लंडाक धाडलो. आयर्लंडाक गेल्या उपरांत रोखडेच तांकां धरले, कित्याक ते कॅथलीक आसलेले न्हय, आनी तांकां बरोच मार दिलो. पूण ताणें आपलो भावड सोडलो ना, तो गोठ रावलो. ताका मागीर फांसो घालूंक अशी ताका हें दिली, म्हणजे हे भाशेन ताका मारपाक. पूण तो थंयसर दिमी घालून ह्या सगळ्यां पासत मागतालो आनी ताका कोणूच तो फांसो घालूंक सोदिनासलेले. म्हणून ताणें एकल्या थंयसर खारवी आसलेलो
ताका हाडलो आनी ताका म्हणलें लागलें तूं घाल तो म्हणूंक लागलो म्हज्यान जायना. तो म्हणूंक लागलो ना तूं कर तें, तुका हांव बक्षितां आनी तूं भियेनाकाय. हे भाशेन जेजूचें नांव घेवन सायबा तुज्या हातान सोंपयता म्हजो आत्मो म्हणून तो मेलो. म्हणटच म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी पळयता कशे भाशेन देखीवंत जिवीत कितलेशे मनीस जियेतात. ताळणी येता खऱ्यो, पूण ताळण्यो आयल्या उपरांत त्यो जेजू सभेन धरून तांचे ते विजय जोडटात आनी बरें करूंक लागता, वायटान ते रावनात. हे भाशेन आमचेंय जिवीत जालेलें आसा. पूण जेन्ना तें जावंक ना तेन्ना पातकांतली आमकां सुटका मेळच्याक आमी देवा कडेन मागया. हाची वाचपां आमकां तेंच सांगतलीं. तर ह्या वेळार आमचे हात जोडया, सगळीं आमची इंतेसां मनांत दवरया आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून आतां आमी देवाचें बोगसणें मागया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सोर पुदेदारान बोग दयाळ देवा, डॉमिनिक कॉलिन्स तुज्या रक्त साक्षाक आपल्या कोश्टा व्हडवेल्यांचेर जोयत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जोयताचो दीस सोमरोमतना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरोपर्यंत जोयतीवंत जावच्याक निरोंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीन भावनो, आतां आमी नितळ निर्मळ जालेलीं आसा. आमी देवाचें उतर आयकून तें आपणावया आनी जेजू सारकीं उदीक आनी उदीक जावंक ताची कृपा मागया. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, आमी की सोनतीची कोरी पोरजा आनी आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं ताका बुजतांव. मांस रोगताचेर आमचो विस्वास ना, पूण क्रिस्ता जेजू सोवें सगलो आमचो अभिमान. आनी कोणूय मांस रोगताचेर विस्वास तेवूंक आपणाक कारूण आसा म्हूण समजता जाल्यार म्हाका अदीक कारूण आसा. 8 दिसांचो आसतना म्हजी सोनोत केली. हांव जल्मान जिदेव, इस्रायेलाचे पोरजेचो, बेंजामीच्या कुळाचो, इब्रेवांक जल्मलोलो इब्रेव. समर्थी फुडें हांव फारिजेव. हांव उर्बेवून देखून हांवें पवित्र सभेक दुमालो दिलो. सुमूर्तीतान उपजतात त्या प्रमाणीकपणा फुडें हांव चुकी मेकलो. ह्यो सगल्यो वस्तू आदीं म्हाका फायद्याच्यो दिसताल्यो, पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो नुकसाण दिसता. खरेंच सोम्या जेजू क्रिस्ताची वळख म्हणल्यार येदें व्हडतें भाग, की ताचे मुखार हेर सगलें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव दोत्तां. ताच्या मोगान हेर सगलें वगडावंक हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेल्लो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगोवन रावंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगट मेल्लें म्हूण समजता. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. सर्वेस्पराक
तुमी गितां गायात, कोनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगली कडे किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. आमचो जबाब: सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामोळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यांची विजमितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाडणांचो उगडास करात. आमचो जबाब: सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. ताच्या चाकरा एब्रेमाच्या पुता दुआनो, ताणें विंचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. आमचो जबाब: सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरी जावं. उद्गाराक उबी रावया. कश्टावतले न्हू तुमी, भार वयतले न्हू तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दोन वसुलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं. आनी फारिजेव तशेंच धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां एक वपार सांगली. तुमचे मदलो कोणेक 100 मेंढरां आसुल्लो मनीस तातूंतलें एक मेंढरूं सांडत जाल्यार तीं 99 रानांत सोडून एक सांडलां तें मेळसोर ताका सोदूंक वचनासतना रावत. आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत तो खुशाल जावन ताका खांदार मारता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजें सांडलोलें मेंढरूं मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगतां, जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या 99 बऱ्या मनशां पासत संतोश जाता, त्यावून अदीक एक वायटोवो मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार स्वर्गार संतोष भोगतलो. वो रुपयाचे 10 नाणे आसुल्ली कोण एक बायल तातूंतलो एक सांडत जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सारोण मारून तो मेळसोर मेहनतीन सोदिनासतना रावत. आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ती आपल्या इश्टिणींक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन म्हणटा, म्हजो सांडलोलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका परबीं दियात. तेच परी हांव तुमकां सांगतां, एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार देवाच्या दुतां मदें संतोष भोगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, होच विशय हांवें निवडला ह्या मिसाक. एक पातकी मनीस जिवीत बदलीत जाल्यार देवाच्या दुतां मदें संतोष भोगतलो.
आमकांय तशेंच दिसता जेन्ना कोण एकलो मनीस आपलें जिवीत बदलता आनी तो बरो जाता तेन्ना आमकां सगल्यांक बरें दिसता. म्हणून देवाच्या दुतांक कितलें बरें दिसचें ना, कित्याक ते ओत्मे आनी आमी आतां ओत्म्याच्या पावंड्यार जेवंक लागल्या. नाजाल्यार आमी कुडींतूच चिंतनांनी भावनांनी गुंतून आसा. पूण आमी त्या पावंड्यार तर जियेत हें सगळें मागीर बदलोंक लागता आनी थंयसर आमी जेजूक खरी साक्षी दिवंक लागता. पळयात कितें म्हण सांगलां पळय ते 2 वसूलदार वायटूय मनशां जेजूचें आयकूंक बारी हारपीत जातालीं. आमी जेजूचीं उतरां आयकूंकूय आशेता. कितलीं जाणां आमी घरांत देवाचें उतर आयकता, वाचता, नियाळ कोत्ता, अभ्यास कोत्ता. तितली आमकां खोलायन ती म्हायती मेळ्ळी म्हणटोच आमी काळजान आमच्या ताचीं उतरां बाळगून दवरता आनी हीं उतरां मागीर आमकां प्रेरणा दिता, आमचें जिवीत सुफळ कोत्ता. जशे भाशेन एक तर मेंढरू सांडलें जाल्यार वो एक नाणो सांडलो जाल्यार कितली आमी मेहनतीन ताचो सोद कोत्ता. तेच भाशेन देवाचो सोद आमी सदांच करूंक जाय. तो आमचे सुशिल्लो गेलो जाल्यार आमच्या चिंतनाक आनी वायटां कोन्यांक लागून जाल्यार आमी ताका परतून सोदूंक जाय. कित्याक हे भाशेन आमी गेलीं तर ताचे सुशिल्ली आमी खुशाल आसचें ना. आमकां दिसतलें की आमी बरीं आहा म्हणून, पूण तशें न्हय तें. ताका मेळ्ळें म्हणटच हे भाशेन आमचें परिवर्तन जाता, पातकी मनशां बरीं जावंक लागतात आनी मागीर देवाच्या दुतांक पर्यान कितली खुशालकाय स्वर्गार भोगता. पावल पळय म्हणटा म्हजें जिवीत हांव सारकें सादतालों पूण तरी पूण सारकें सादता आसतना पर्यंत पातकान आसलेलो. कित्याक दुसऱ्यांचो हांव द्वेश कोत्तालो, दुसऱ्यांक हांव मारून उडयतालो. तें तर पाळिना काबार करून उडोवपाचें. तशें जेजून आमकां शिकोवंक ना म्हणटा तो. कांय बरें ताणें उतरां आमकां सांगलेलीं आसात. हांव तीं फकत माचतां तुमचे पासत. ताच्या मोगान जेजूच्या मोगान हेर सगळें ओगडावंक हांव कबूल जालो. पावलो म्हणटा म्हाका आनी कसल्याचीच वडवीक ना. आदी आसलोली पूण आतां म्हाका ना. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगट मेळ म्हूण समजता. ताचे सगळें रिगून रावत जाल्यार ही ताणें म्हाका कृपा दिली जाल्यार. सुरवातेक थावन हांव तुमकां सांगत आयलोलो आसा ही जेजूचीं उतरां आमी बाळगून दवरया. म्हजें सगळें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचें सगळें रिगून आसा. जशें एक फांदो दाक वेळीन रिगून रावले शिवाय ताच्यान आपणाचेच वस्तूंक फळां दिवंक जायना, तशेंच तुमी म्हजें सगळें रिगून रावले शिवाय तुमच्यांनी फळां दिवंक जायना. ताका लागून भयणीनो आनी भावनो हांव एकूच सल्लो तुमकां दीत आसा. 5 मिनट रातची जेजूक एकवटोन न्हिदोंक या. उठ्ठाना ताका एकवटोन उठया. कशी प्रत्येक सुस्कारांत सुस्कार घेता तेन्ना आमी सुस्कारान बरो येता. सुस्कार भायर सोडटाना सगळें आमचें रिकामें जाता. ते भाशेन जेजून आमी बरोन येता. जेजू सगळें आमचें सगळें आसा तें जेजू सगळें रिकामें करया. ताचे मदतीन सगळें पुसून वेतलें आनी तो आमचें सगळें येवन ताचे सारकी आमी अदीक आनी अदीक जावंक लागतलें. कित्याक आमचें वस्तू कितें जायना पूण ताचे मदतीन ताचे कृपेन सगळें घडटा. आनी रातभर मागणें जातलें. दीसभर मागण्याचो फळ आमी अणभवतल्या. शांती, उर्बा, दुसऱ्यांक भोगसणें दिवपाक, दुसऱ्यांचें बरें पळोवपाक हे भाशेन आमी वावुरतल्या. पूण कशे भाशेन जशे भाशेन ह्या सांतां भक्तांनी आमकां दाखयलां तांचें जिवीत ते वावरून गेले सगळ्या जाणांक भोगसून. कित्याक जेजूच्या एकवटान ताच्या मोगान रावंक इतलेंच आमकां पुरो. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक एकवटोन सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें दवरया. आनी हे परी अदीक आनी अदीक नितळ निर्मळ जेजू सगळें जावन ताचे अस्तुंगी सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया.
सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबातनी कोणवळायन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानाक ही गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उजवाडाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Amen. Page 30, C6. म्हज्या भणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपू दितात देवा बापाक मानतात तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या मोगाळ बापा डॉमिनिक कॉलिन्स तुज्या रक्त साक्षाच्या जोयताच्या उगडासाक तुका आमी भेटयता ती देणी स्विकार कर रोगत वारून आपणाच्याच जिविताची ताणेन तुका भेटवणी केली ती तुका भोव मानली तशीच खोतखोतीत काळजान केल्ली आमची भक्तीची भेटवणी तुका मानो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधर आनी सशणाच्या देवा सोरकालीन सोर थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो डॉमिनिक तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन पोरजोडायताय देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा
ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साश्णी करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो गोड पोरगोटुया. Soumia Jesu tuže moronami soborokta, tuže muno život porami porgotu, tuja inu ami odrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासा दूर मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दोर्मदूत आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. जेजूच्या एकोटान आमी पातकी मनशां जितलीं जिवंक लागतल्या तितलो स्वर्गार देवाच्या दुतांक आनंद मेळटलो. पूण आमकांय संवसारांत आसलेल्यांकूय मेळटा. तर सगलीं आमची इंतेसां मागणी मनशां कोणाक आमी मागता तांचे पासत आनी जीं कोण आमकां बरेंपण दाखयता तांकां सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत धरून आतां बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक हे मागणें आतां आमी एकवटोन म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोच तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या काळजांत
शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बहुमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पुरी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा हांव. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. Amen. Page 49, D4. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. Amen. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, डॉमिनिक कॉलिन तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षाक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्ट मोरणांत जोयतीवंत तुवें केलोय. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जोयतीवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आतां आमी जेजूचे भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें मागणें घेवया आनी ताचे उद्देशी आमकां देवा बापाचो आशिर्वाद मागया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. Amen. सोरपुतेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान एकामेकाचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे वडकार. Page 89, F8.